कमलादीन हे दोगूय जाण त्यावेळेचे दोनूय कडचे This is not relevant. Speaker sir, he made allegation. Not relevant. Speaker sir, action is not being I'll taken. just make a point. मुंगे बोर इंजिनियर आहा तो थिंग वयला आनी थिंग मातशें इम्प्रुवमेंट जाला भेंडे म्हणलो आयक आतां कितें जालां गेले त्या फाटी एश्युरन्स दिलोलें मिनिस्टरान की आपण नॉन रेव्हेन्यू वॉटर लिकेज काडटलो आनी ते लिकेजीचेर उदक सारकें जाता म्हण कितले जालें नॉन रेव्हेन्यू म्हणटा लिकेज इज अ बिग थिंग लास्ट ताका विचारपाक एक क्वेरी एक मोहन म्हूण जेई आशिल्लो एकटोच ताकाय काडून वयलो आतां देर इज नो जेई ओन्ली एई इज वर्किंग हाव द सिच्युएशन विल इम्प्रूव इन वॉटर सप्लाय एकटोच मोहन आसलो तुवें आतां मडगांव वयला ताका वास्को आसलो तो कोण काम करता कोण करता हे कोण करता एकूय इंजिनियर नांव सांगता तुका यू फायंड आउट तूं ताका खबरूच ना डिपार्टमेंटान कितें चलता सभापती महोदय म्हजी मागणी आसा की दाबोळी मतदारसंघाचो उदकाचो पुरवठो तो वाडोवचो तो वाडयल्या शिवाय आमकां सांतांद्रे मतदारसंघातलो जो आक्षी भाग आसा ह्या आक्षी भागाक कशीच मुक्ती मेळचें ना वेर्णेच्यान जें उदक वता तें दाबोळेच्यान सांकवाळच्यान हरबर वास्को घुवन चिखलेच्यान मागीर लास्ट येता आक्षी सो पयलीं मातशें ताजें वाडोवन दियात तुवें म्हजें वाडपाना मातशें आक्षी विभाग हो वेर्ना जो आमचो मेन सांठा आसा तातूंतल्यान येता एंड वी हॅव इनक्रीज युअर पर्टिक्युलरली आक्षी सांतांद्रे बाय 1 MLD एक्स्ट्रा वॉटर वी हॅव ऑलरेडी आनी जाय म्हाजे इन्फॉर्मेशनाक सांगता उदकाचो रेव्हेन्यू जवळ जवळ 40% गेल्या 1.5 वर्सान वाडला ताजेर आनी डिस्कशन नाका त्यामुळे सर हाजो चार्ज आशिल्लो की NRW हांवें कितें केलां काय म्हणून म्हाका दिसता ताणें प्रश्न विचारचे पयलीं ताणें म्हायती घेवपाक जाय आशिल्ली I am proud to say whatever I have said in the last assembly session in the house, I have kept my word. And today, almost 40% of the revenue is increased because of that. Keep it in mind. मी फुडल्या प्रश्नाकडे या श्री नरेश सावळ माझा फुडलो प्रश्न श्री रोहन खवटे 6A उत्तर छापील प्रमाणे टाइम कमी आशिल्ल्यान फास्ट विचारता स्पीकर 2015 रिवर मांडोवीच्यान कजिनो शिफ्ट करता म्हणून गव्हर्मेंटान सांगिल्लें आसा हे शिफ्ट करपाक 1 वर्स उरलां रिवर मांडोवी म्हणटकर जवळ जवळ 77 किलोमिटर्स बेळगांवच्यान सुरू जावन 52 किलोमिटर्स गोंयांत येता खंय गव्हर्मेंटान थारायलां की तांकां धाडटले म्हणून इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें तयार केला काय करपाचें आसा काय मागीर सरकाराची जबाबदारी न्हय 2015 शिफ्ट जातले म्हणटा भायर सरतले लायसन नाल्यार इनवॅलिड आसतले स्पीकर सर लायसन्सीज कितली कजिनोची दिल्या जी विच आर एक्सपायरींग ऑन ऑर बिफोर 31 मार्च 2014 हाऊ मेनी आर कन्सिडर्ड फॉर एक्सटेंशन एंड वॉट इज द एक्सटेंशन पीरियड ग्रांटेड टू दीस कजिनोज स्पीकर सर म्हाका दिसता टोटल 5 वॅलीड लायसन आहा तातले एक लायसन 2014 जे एक्सपायर जातालें ती बोट ऑलरेडी मांडोवीच्या भायर आसा ड्राय डॉकान काय खंय तरी दुसरे कडेन जावं नको ती बोट मांडोवीन परत आयली सुद्दां जाल्यार ताजें लायसन 2014च्या पलीकडे रिन्यूवल जावचें ना बाकीच्यांची लायसनां एक म्हज्या मेमरी प्रमाणे 2 लायसन्स 3 लायसन्सां 1-2 दीस चुकूंक शकता तारखो नाल्यार त्याच तारखेचेर घेवन बसची साधारण ऑगस्टाच्या 29 तारखेक ऑर इज इट सप्टेंबर आय थिंक इट इज ऑगस्ट ऑगस्ट 2015 काय सप्टेंबर 2015 सोंपतात आनी एकाचें लायसन 3/12/2015 सोंपता म्हणजे 3/12/2015 नंतर मांडोवीन कॅसिनो चलणाऱ्यो बोटी आसूंक शकच्यो ना बोटी आसच्यो ना अशें हांव म्हणिना कॅसिनो ज्याचेर चलता अश्यो बोटी आसूंक शकच्यो ना तुम्ही बऱ्याचदा गोंधळ घालता बोट आसप आनी कॅसिनो आसप आतलो स्पीकर सर 2 सेपरेट इश्यूज स्पीकर सर 4 बोटी आशिल्ल्यो एक्सपायरी इज इन 2013 लास्ट बीइंग जुलै 2014 there is a sub answer to sub question D where they say extension will not be allowed for period not exceeding 2 years to enable them to make alternate arrangements of moving out of river Mandovi म्हणून पण अनेक एलेक्यू अनस्टार्ट एलेक्यू 57 घाल्लो ताजेर रिप्लाय आयला की दे ऑलरेडी रिन्यूड अप टू 2018 म्हणजे 4 ते 5 वर्सां ऑलरेडी रिन्यू केली जेन्ना गव्हर्मेंटान सांगले 2 वर्सां वयर दिवचो ना 5 वर्सां कशी दिली तूं गोंधळ घालता लायसन जें आसा पळय तें 5 वर्सांक रिन्यू जाता तें खंयच्याय वर्सा जावंक शकता दर वर्सा ऑपरेशनल रिन्यूवल आमी हें दिता
परमिशन जाका 6.5 कोटी रुपया भरून आसता पळय तें दिता आसतना आनी लायसन दिता आसतना अंडरटेकींग घेतला की 2 वर्सां भितर तो मांडवीच्या भायर वतलो. समजा ताणें मांडवीच्या भायर गेलो ना द लायसन्स इज सब्जेक्ट टू दॅट कंडिशन. कोर्टान वतलो आनी स्टे हांव तुका एक एश्युरन्स दिता मांडवीन 2015 डिसेंबर 3 तारखे नंतर कॅसिनो ऑपरेशनल कॅसिनो आजचो ना मांडवी न्हंयन सगळ्यो भायर वतली मांडवीच्या भायर वतली मांडवीच्या भायर वतले. आतां खंय वतले ते आत्तां हांवें विचार करूं ना. ते जर म्हजे कडेन एप्रोच जाले जाल्यार गव्हर्मेंट कॅन वर्क आउट अ प्लेस वेर दे कॅन बी रिलोकेटेड. बिकॉज होच सरकार जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो आमकां कजिनो गोंयांत नाका म्हूण सांगिल्लें. आनी फ्रॉम द अदर सायड आज ऑन शोर कजिनो दे आर ओपन टू 5-star hotels फॉर एप्लायींग फॉर न्यू ऑन शोर कजिनोज. म्हणजे वाय द ट्विस्ट इन द टेल. स्पीकर सर हांव मातशें क्लॅरिटी दिता. स्पीकर सर हांव क्लॅरिटी दिता. नंबर 1 कोणेच एप्लाय करूं ना. तांची अत्यंत काही लोकांक संवय जाल्या आपुणूच कितें तरी फटींग प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची. स्पीकर सर हांगा बरयल्लें आसा नो ऑफ शोर कजिनोज आर कन्सिडर्ड हावेवर अ 5-star होटेल मे एप्लाय फॉर ऑन शोर कजिनो. आसा हो 5-star हॉटेलाचो रूल सांगिना तुका हांव. ऑन शोराक तुमी आनी कजिनो कित्याक परमिशन दिवंक जाय जेन्ना कजिनो कल्चर नाका म्हणटा तुमी परमिशनां दिवचे ना म्हणटा हांगा आनी कित्याक. सर आमी विरोध केला पळय तो ऑफशोर कॅसिनो ऑन शोर काका कॅसिनो करूं ना कारण ऑफशोर कॅसिनो आणि ऑन शोर कॅसिनो मध्ये फरक आसा. हांव पयलींच सांगता आमी सुद्दां जेन्ना पळय हे सरकार म्हणटा पळय हे सरकार केन्नाच विरोधकान नाशिल्ले. हांव विरोधकान आशिल्लो. तुमचो स्टँड फक्त सांगात. तूं जाय जाल्यार गव्हर्नराच्या हाजेर काड हांव तुका उत्तर दिता. Speaker sir, I would like to mention in 0 hour the traffic cell in Bicholim which was assured in last assembly session has not been activated till today. Even though more police personnel have been recruited, absence of traffic cell in Bicholim has caused traffic congestion in the town of Bicholim. Speaker sir, आज जर बिचोलीची परिस्थिती पळयत जाल्यार पुलीस स्टेशन आसा पूण पुलीस स्टेशनाचेर जाय तितलो स्टाफ ना आनी ताका लागून थोडी जर ट्राफीक कंट्रोल करतले म्हणल्यार तांचे कडेन तेंय शक्य ना. आनी थंय स्कुलां सगळीं आसा सकाळचें इतलें कंजेशन जाता मेन रोडाचेर म्हणा भितर सिटीन म्हणा स्कुलां असल्या कारणान सकाळीं मागीर दनपारां स्कूल सुटल्या नंतर बाकी हेवी ट्राफीक थंयच्यान वता. सो हे कंट्रोल करपाक कोणूच ना आनी कितलेशेच पुलीस आतां ह्या पर्यंत घेतले आनी म्हाका दिसता फाटल्या सरकारान एप्रूव केल्ले हे ट्रॅफिक सेल पूण अजून पर्यंत ते जायना. कित्याक पयलें म्हणजे फाटल्या सरकारान ट्रॅफिक सेल एप्रूव केल्ले काय म्हाका खबर ना. हांवें एप्रूव केल्ले म्हाका खबर आसा. तो सांगता तातूंत तथ्य बिजोले ट्रॅफिक सेल आमी मान्य केल्लें आसा. पण गेल्या 2 वर्सांक रिक्रुटमेंट जे जालां ते रिक्रूट केल्ले पुलीस कॉन्स्टेबल 680 एप्रोक्सिमेटली नंबर हे ट्रेनिंग घेतात आनी तांचे ट्रेनिंग म्हाका दिसता जुनान केन्ना तरी सोंपतले. ताज्या नंतर बिचोलेच्या ट्रॅफिक सेलाक मनीस मेळटले. ह्या 2 म्हयन्याच्या काळ 2 वर्साच्या काळात साधारण 200 ते 300 कॉन्स्टेबल रिटायर जाले. त्यामुळे संख्येन एके वटेन 200-300 कमी आली. घेतलेली संख्या ट्रेनिंगान आसा. त्यामुळे इन रियलिटी अवेलेबल फोर्स हॅज रेड्यूस बाय मोर दॅन 200 आणि अनेक त्यामुळे 2 महिने तुका कळ काडची पडटली. 2 महिन्या नंतर टिचोले हांव नवीन रिक्रुटमेंटांच्यान भितर ट्रान्सफर करता. प्लस मातशे नवीन पळय जे आतां आमी हे केल्या ओदळ 85-15 उलयताले पळय ते नवीन रिक्रूट करपाक आमी एडवर्टायज केल्ली आहा 1.5-2 म्हयन्या पयलीं. ताका तुमचे कडेन कोणा कडेन कॅन्डिडेट आसा जर तूं शहरांतले पर्टिक्युलरली हांव सांगता शहरांतले मायनॉरिटी कम्युनिटीचे आसा जाल्यार तांच्यांनी मातशे पूश करून अर्ज करा. ते करिना. प्रॉब्लेम कितें सांगता शेवटी सिलेक्ट जाता ते पेडण्याचे तुमचे कडचे, सिलेक्ट जाता ते काणकोणचे, सिलेक्ट जाता ते सांग्याचे, सिलेक्ट जाता ते सावड्ड्याचे, सत्तरीचे आनी बिचोलचे थोडे इतल्या भागांतले सिलेक्ट जाता. आनी पोलिसीची गरज आहा पणजे, तिसवाडीन, फोंड्या आनी मुर्मगांव, वास्को आनी बार्देस आनी मडगांव थंयचे कोणूच सिलेक्ट जायना. नोकरेक लागले की सोमते घरा वचपाक सोदता. काणकोणा पोस्टींग कर म्हणटा. त्यामुळे काणकोणा चड पुलीसवाले आनी ज्या कार जाय मडगांव कारण क्रायम चड जातलो मडगांव थंयचे कमी अशी परिस्थिती जाता. हो मातसो बॅलन्सूय थोडो आमी आमदारांनी पुश करून काही भुरग्यांक पुलिशीन वचपाक प्रवृत्त करीत जाल्यार म्हाका दिसता कमी जाता. राज्य तीसभर आहा एका तासान खंय वचूं येता. हाडान दवरा हांगा. नाही ते करता ते हांव नाही ते ओगी रावना. पयर मेडिकलान कोणाक 4थ्या मजल्या वयल्यान 3ऱ्या मजल्याचेर हाडल्यार तो म्हजे कडेन पावलो.
म्हणजे तुम्ही you राज्य send them out. करून टाका. Send them out. No, Don't keep them. that I am doing. That I will not listen. But basically this is a status. दुसरी गोष्ट It आल्या. is known that दुसरी- minorities are not दुसरी coming गोष्ट to- अशी आसा की अनेक जाण पुलीसवाले सुद्धा तब्येत तांची गेल्या कित्येक वर्सांका कसलोच व्यायाम नाशिल्लो. त्यामुळे बऱ्याच जणांची हेल्थ जे आता सुरवात केला आम्ही. वी हॅव स्टार्टेड मेकिंग देम गो फॉर अ PT. काही जाणांक मातशें ब्रिस्क वॉकिंग करूंक लायता. ते करतकच खरस मारता. म्हणजे कितें परिस्थिती जाली आसतली. थोड्यांक अटॅक येता मरे. मोन्सेरात, श्री नरेश सावळ. Speaker sir, I have actually calling attention that it is converted into 0 hour. Fear and anxiety in the minds of the people from Bicholim regarding the frequent accident taking place in Bicholim area, especially from Asnora to Bicholim road due to rash and negligence driving and overspeeding of the vehicle. Speaker sir, Asnora ते बिचोली जर पळयत जाल्यार मुळगांव आनी बाकीचे हावसिंग बोर्ड आनी बोड्डे अशें हे लागता आनी तातूंतल्यान इतले रस्ते भितर म्हणजे इंजॅक्ट जाल्ले आसा की तातूंतल्यान कोणी मोटरसायकलीन भितर गेलो मेन रोड फास्ट गेल्ल्या कारणान एक्सिडंट जाता आनी एक्सिडंट जाल्ल्याक हात मोडटा पांय मोडलो जीव गेलो अशे कितलेशेच एक्सिडंट जावन मेल्ले आसा. सो हेजे खातीर सरकारान खंय तरी म्हणजे आनी म्युन्सिपाल्टीन वेळोवेळचेर रेजोल्युशनां घेतल्या. नाही रेजोल्युशनां घेवन कितें जातलें स्पिकर सर दिस इज अ सेल्फ एसेसिंग इशू. आमी आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक सांगपाची गरज आहा की रॅश ड्रायव्हींग मातशें हें करा. ही गजाल पुलिशी कडच्यान सगळ्यो गजाली जायना, गव्हर्मेंटा कडच्यान सगळ्यो गजाली जायना. मे बी वी वील फायन देम. फायन करपाक सुरू केलें की फायन करता म्हणून कंप्लेनी येवपाक सुरू जाता रोखड्योच. स्पिकर सर थंय आतां आमी माडेल थिवी आसा थंय पळयलें थंय किरण कांदोळ हांव नकळो कोणें घातलें तें पूण थंय बरें हें घातलें कितें स्पीड ब्रेकर्स. त्या पद्दतीचे स्पीड ब्रेकर्स जर हावसिंग बोर्ड किंवा मेन जे IT आसा किंवा बोड्डे बिड्डे जर घाली जाल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक शकता. मेडिकल कॉलेजचो डीन आहा पळय तो त्या स्पीड ब्रेकरांचेर वचून ताजी सगळी कमर न्ही कोणाची कमर वयता म्हणून स्पीड ब्रेकर कित्याक घालता स्पीड कमी करपाक. तो फास्ट वयता आसतलो तो फास्ट वयतालो म्हणून आपडलो आसतलो. सवाती मातशे आवश्यक आहा ते घालूं येता पण सगळे प्रश्न सरकार सोडोवंक शकना. स्पिकर सर म्हाका दिसता हो आमी सोडोवपाचो प्रश्न. हेका लागून स्पीड ब्रेकर घालतले काय ना सर. एक्सिडेंट वाडल्यात इतके वाडल्यात की म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तुमकां की स्ट्रेचर्स आनी व्हील चेअर्स कमी पडटात तुमच्या मेडिकल कॉलेजीत. काल तो एकटो थंय बसलो तो दुसरो म्हणटा उठ आपणाक एक्सरे करचो जाय. थंय कमीत कमी 1 डझन व्हील चेअर्स आनी स्ट्रेचर्स दवरात मेडिकल कॉलेजान कमी आहा. आमी फुकाना लोक ॲक्सिडेंट जायत आहात. फुडल्या विशया कडेन या. अभिनंदन प्रस्ताव डॉक्टर प्रमोद सावंत. Sir, I move that this House congratulates a woman cricketer Shikha Pandey for being selected in the Women Indian T20 cricket team which is be held in Bangladesh. गोयची शिखा पांडे यांची भारतीय क्रिकेट संघात T20 बांगलादेशाक जी स्पर्धा जावपाची आसा थंय निवड जाल्या त्या बद्दल खरोखरूच तांचे अभिनंदन. पयलींच फावटी आमी पळयता हेज्या पयलीं मडगांवचे दिलीप सरदेसाई हांची भारतीय क्रिकेट संघात तांची सिलेक्शन जाल्लें आनी तेज्या उपरांत आतां फर्स्ट टायम शिखा पांडे हांचें सिलेक्शन जाल्लें आसा. गोंयचे GCA चे परत एकदा अभिनंदन करपाक जाय. GCAचे अध्यक्ष बाळू फडके, उपाध्यक्ष दोतोर शेखर साळकार आनी विशेष करून तांची जी वुमन इन्चार्ज आसा अनघा राजेंद्र आर्लेकर हांचें अभिनंदन करपाक जाय. तांच्यांनी जे एफर्ट्स घेतल्या हांच्या एफर्ट्सांतल्यान पयलीच फावटी आमची एक महिला क्रिकेट महिला क्रिकेटर्स शिखा पांडे ही स्वता बाय प्रोफेशनल इंजिनियर्स आसा हाचे निवड जाल्या बद्दल परत एकदा तांचे अभिनंदन. हांव तांणी सूचना केल्ल्या प्रमाणे सगळेच प्रस्ताव मांडपाक लायता आनी ताजेर सगळ्यांक मागीर एकदम उलोवपाक जाता. फुडलो हें मांडपा खातीर श्री विजय सरदेसाय.